कित्याक म्हणटा तेणी एक अशा मनशाक आमचो फ्रेंड फजलू जो रिपोर्टर आसा तेणी एक हें दिलें की थोड्या लोकांचो आमी सत्कार करुया अशें म्हणून आनी तेणें ताका रोखडेच मान्यता दिली येस विल डू करुया कितें तरी तेणी तो विचार केलो ना तो कोणाक हाडटलो कितें हाडटलो कात हाडटलो कांयच विचार करनासतना विजयान सगळ्यान पयलीं ताका हय म्हटलें आनी हो धाकटोसो प्रोग्राम आमी केलो करतात आनी बरें दिसलें की विजयाचें जें काम आसा लोकांक सगळ्यांक भायर धाडपाचें तुमकां खबर आसा गोंयांत खुबशे आमकां अशे जॉबाक लागून हांगाय आमकां पयशे दिवचे पडटा भायर वयता जाल्यारय आमकां पयशे दिवचे पडटा आनी हांगा व्हडले स्कॅम जाता म्हण येता आनी थंयसर जो पयसो आमी दिले सुद्दां जॉबाक लागून कितें तरी आमकां मेळटा अशें म्हणून कितले तरी भुरग्यांक अजून भायर वयतात आनी तो तांकां पोटा पाणयान लायता म्हणून एक अभिमानाची गजाल आसा जे सरकारा कडेन काम 100% जायना कोणाच कडेन 100% काम जॉब दितले अशें म्हणून ना आज कारखान्यान तुमी पळयलें सेम तशेंच चल्लां आपयतात कामाक आनी ह्या दिसांनी बोवाळूय चल्ला की काम मेळटलें अशें म्हणून ना पण ज्या लोकांक मनान इच्छा आसता की आमी भायर वचून काम करचें जाल्यार तो तेची फीस म्हणजे बऱ्या भशेन तेजे स्टाफ सगळे आसा ते वेवस्थीत काम करून त्या मनशाक परत परत कन्सर्न करप ताका आपोवप तेजे सगळे विचार मानून घेवप तेज्या फॅमिली कडेन उलोवप हे सगळे जेन्ना करता तेन्ना व्हडलें आमकां दिसता तो भायर धाडटा पण तेजे कडेन ती काम तो करता कसो तेजे स्टाफ करता कशे एखाद्या वेळार तेजेर आरोप येयले जाल्यार ताका कितले त्रास जाता हे तेकाच खबर आसा आनी आज तो एक बऱ्या जेंचें नांव आसा ज्या लोकांनी फुडें सरोन कितें तरी आपल्या गोंयांत नांव केलें आसा तेंचो सत्कार करता म्हणून हांव ताका खरें मनानसून अभिनंदन करता तेजें की ताणें बरो विचार हाडलो आनी सगळे आमचो फ्रेंड अमर म्हणनाका विशाल म्हणनाका नितीन म्हणनाका ह्या सगळ्या आमच्या फ्रेंडांक सगळ्यांक दिसलें दामोदराक बी चेतनाक बी की चल बाबा हे हो कितें तरी दिता कोणाची तरी बरो सत्कार करता जाल्यार हाका सपोर्टूय करचो अशें म्हणून दिसलें म्हणून हांव तेंचेय सगळ्यांचें अभिनंदन करता म्हाका सत्कार करूंक हांवें पयलींच सांगलेलें म्हाका म्हाजो सत्कार जावंक जाय अशें म्हाका दिसना कित्याक हांव आज हांगा पर्यंत जें आसा तें लोकांक लागून आसा हांवें केन्नाच म्हाजो विचार करूंक ना की म्हाका लोकांक कडसून कितें मेळटलें ना केन्ना पयशांची अपेक्षा करूंक ना केन्ना खंय कोणा कडेन वचून कितें मागपाची हांवें अपेक्षा करूंक ना म्हाका खंय तरी कोणाक लागून हांव हें करतलें अशें म्हणून ना सदांच हांवें अशें चिंतलां म्हाका कमी मेळ्ळ्यार जाता लोकांक मेळोंक जाय आनी हांव सरकारा विरुद्ध झगडटा तें बी एकूच आसा सरकारान जर आज बरें काम केलां जाय आमी म्हणटा येस सरकारान बरें काम केलां सरकारान जर वायट काम केलां आमी म्हणटा तेणें बरें काम करूं ना हें कोणाक लागून आमी आमकां लागून करिना आमचें जर आज नांव आसा लोक आमचे आज न्यूज पळयतात कितें पळयतात कित्याक लागून आमकां पळयता की आमी लोकांक लागून आनी अशा लोकांक लागून आमचे मोटरसायकल वाली आसा ती हांगासून चेन्नई पर्यंत जम्मू काश्मीर पर्यंत ते मोटरसायकल घेवन गेले बाय आमचे आसा हळदणकर ते इतले बरे शिकपाचे हें आसा दुसरे आमचे सीमा आसा दुसरे म्हणजे जे संवसारान कितें तरी बरी करतली आनी अशाकूच लागून सत्कार करप ही व्हडली गजाल कोणाक तरी कितें हात उखलून दिवप हे मनाक पटपा सारकें आनी कोणाक तरी आदर करप हें संवसारान खरें बरी गजाल आसा आनी हांगा जे लोक आतां सत्कार मुर्ती आसा तांकांय बी आमी हे सगळे घेवन तेंचो हे करतले हेंच्यांनी काम आतां कितें आसा न्ही केन्नाय कोणाचो एकट्याक एक सत्कार जालो म्हणटकूच ताका दिसता आपल्या सारको आनी आतां कोण ना सत्कार हो केलो म्हणून काम स्टॉप जावपाक जायना काम हो कंटिन्यू उरपाक जाय लोकांक लागून जेजून जावं आमच्या हेतून सुद्दां गितेन सुद्दां म्हटलां सदांच तुका लोकांक कडसून कितें मेळटा तें पळोवं नाका तूं लोकांक कितें दितलें तें पळया आनी म्हज्या बापायचें सुद्दां सदांच अशें उतर आसलें की तुका कितें मेळोंक ना म्हणून तूं रडूं नाका तुका फाल्यां कितें मेळटलें तेची अपेक्षा दवर आज तूं तुज्या फुड्यान आसा तें कोणाक तरी दी आनी फाल्यांची तूं वाट पळय कांय नजो पूण तुका मेळटलें जेन्ना आपूण हात उखलून अशें दिता न्ही अशें येवपाक वगत लागना पूण अशें ओडचें न्ही मेळटलें आज ना फाल्यां आमकां आमी आज जरी धाकटी आसा हांव जाल्यार म्हणटा हांव एक शुल्लक हांव कांय न्हू गोंयांत आतां तेणें सांगलें तशें आमच्या पालेकारान सांगलें तशें सावित्रीबाई फुले आमची ही कोण ती कितें नांवूय बी घेवपाक नांवां म्हाका खुबशीं हें जाता पण अशें तुमकां अशी ज्यो बायल्यो आसा जी आमच्या संवसाराक लागून काम करता म्हणून कार्यक्रम व्हडलो आसूं किंवा बारीक आसूं
व्हडल्या सभागृहान आसूं किंवा ल्हान सभागृहान आसा कार्यक्रम करप हो खूप महत्वाचो असता आणि त्याचे नीटनेटके आयोजन करप आणि त्यात आयोजन करता असताना बारीक बारीक गोष्टीची दखल घेऊन एखादी खंयची गोष्ट उरली तर ताचे दुर्लक्ष करून संपूर्ण कार्यक्रम एक आपलं जो उद्दिष्ट आसा आपले जे ध्येय जे आसा हे निश्चितपणान सगळ्यांपर्यंत पावोवपाचो आपलो विचार जो आसा हो सगळ्याच्या मनापर्यंत पावोवप हो खूप महत्वाचो असता आणि म्हाका दिसता की टॅलंट हंट कन्सल्टन्सीच्या वतीन आयज हो जे वेगवेगळ्या क्षेत्रात हांगासर प्रावीण्य मेळोवपी लोकांचो सन्मान आज हांगासर जाता। आयज जर आमी सन्मान मूर्तीच्यो जर नांवां आमी पळयलीं जाल्यार ती वेगवेगळ्या क्षेत्रांत वेगवेगळी कामां करपी आणि उल्लेखनीय अशी कामां करपी जाणांचो आयज आमी हांगासर सन्मान करता। हो सन्मान इतल्याच खातीर आसा की आयज आमी तेंची आयज दखल घेतात, ज्यांच्यांनी आपण जगत असताना दुसऱ्यांक जगवप आणि दुसऱ्यांक जगयता असताना आपल्या जीवनांतल्यान दुसऱ्यांच्या जिवनात एक वेगळ्या पद्धतीची प्रेरणा दिवप हांच्या खातीर तेंचें कार्य आसा। त्यांच्यानी फक्त आणि फक्त मोबायलाच्या स्क्रीनीचेर फक्त रील्स सर्फ न करता आपणही समाजाचे देणे लागता, आपणही जगताना दुसऱ्यांक जगवप आपले कर्तव्य लागता। त्या कर्तव्याच्या जाणीवेपोटी तांच्यांनी कार्य केलें आणि म्हाका दिसता की ते असामान्य कार्य असलें म्हणूनच आयज त्यांची दखल घेऊन आयज टॅलंट हंट कन्सल्टन्सीच्या वतीन आयज त्यांचो गौरव जाता। आयज जशें की सूत्रसंचालन करता हळदणकर हांच्यांनी सांगलें की आयज तांचे बाय जे आसा ते अथक परिश्रम करून आयज कमी वयात लॉयर डिग्री प्राप्त केली। म्हणजे आयज त्याच्या मेहनती फाटल्यान तांची आई आसतली, बाबा आसतलो, त्याच बरोबर ताचेर शिक्षण देणारे तेंचे गुरुजन वर्ग आसतलो, हांच्यांनी अथक परिश्रम घेवन तांच्यांनी आयज बायक शिकयले, आयज व्हडले जाले। पण आयज अशा पद्धतीच्यो आयज युवती भायर सरल्या, आयज समाजात काम करतात, आयज तारा केरकर सारखे मॅडम वेगवेगळे लोकांचे प्रश्न घेऊन जे गरजवंत आसा तांकां आधार करतात। म्हणजे आमकां दिसता की आयज हांगासर उल्लेख करीत तो माता सावित्रीबाई फुले यांचो, जे ज्या माता सावित्रीबाई फुले त्या वेळाचेर दगड धोंडे झेल्ले, म्हणजे व्यवस्थेच्या विरोधात मात करत आयज आमच्याकडे सगळ्यांकडे आयज सगळ्यो सोयी सुविधा आसात, पण आयज आमकां खूप कठीण ना, पण त्या वेळाचेर खंयच्यो साधन सुविधा नासतना त्या माता सावित्रीबाई फुलेन ज्या वेळाचेर त्या व्यवस्थेचेर मात करून समाजान स्त्रियाक आत्मसन्मानान जगपाची वेगळी प्रेरणा दिली ती माता सावित्रीबाई फुले। आणि म्हाका दिसता की हो आधुनिक सावित्री आयज आमच्या समाजात आसात। निश्चितपणान म्हाका दिसता की त्यांचे कार्य जे आसा ह्या सगळ्या आधुनिक सावित्रीचे हे प्रेरणादायी असतले आणि येणारो काळ जो असतलो ह्या सगळ्या सावित्रींचोच असतलो, कारण समाजान एक वेगळ्या पद्धतीचे अस्तित्व निर्माण करपाची झेप जी आसा ही गोंयासारख्या माणकुल्या राज्यात तुमच्या सगळ्या आधुनिक सावित्रीन घेतलेली आसा। त्याबद्दल काय दुमत ना, हांव तुमच्या सगळ्यांचे हांव पुनश्च अभिनंदन करतलो आणि खास अभिनंदन आयोजक टॅलंट हंट कन्सल्टन्सीचे हांव करतलो आणि माझी उतरां सोंपयतलो। देव बरें। From last 2006, I am doing this job, so sending to the youth to the abroad. Somewhere how we are the sources which they are helping to the government of India to decrease the unemployment. We are the register with the Ministry of External Affairs, Government of India. Those candidates wants to go abroad for their better future. They are contacting us. We are sending them legally. And from last 2006, I am doing this job. Here itself only, I am settled in Goa from last 2006, and all these things I am doing along with myself only. I am only the one male. Rest entire woman in power is with me in my support with all my family members. We are running the Basera restaurant. For only the women are working over there. All my daughters and families are working in there. Then we are having another project further known as Sai Nirmal Mahila Udyog, which is run by another woman Ninkita. And then we are having Talent Hunt Culinary, where upstairs we are teaching the youth for the hospitality sector. So in this sector, they are learning from us only, like all hospitality sectors fields, and then we are sending them abroad. So under the one roof, they are getting all. Future plans, as sir has mentioned, that I am planning to open one security services over here with the name of Talent Escort. Within 2 months, we are coming with that one also. Once again, we will see you again over there as well. The future plans are more, and we will see how we can help towards the society. Thank you. Sir, जो कार्यक्रम ऑर्गनाइज केला तांचे खरेच आम्ही पयली आभार मानया। कार्यक्रम सुरू करून एका सामाजिक संस्थे मार्फत आणि तांचे कार्य ह्या ऑफिसान आयल्या उपरांत आमकां कळटा की वेगवेगळे आमी हांगासर तांचे जे टॅलंटाचे खंय भायर गेल्ले भुरगे ते दिसून येता आनी खरे आभार मानया। सुरवातीक आमचे सिटी न्यूज तांणी ऑर्गनायझेशन करपाक मेहनत घेतलेली दिसून येता। या कार्यावळीक सुवातेक उपस्थित आशिल्ले आमचे
ह्या संस्थेचे ओनर, मागीर आमची सामाजीक कार्यकर्त्या सोशल फिल्डान खूब आशिल्ली, ताका गोंयान असो कोण वळखना अशें जावंकूच शकना. तारा केरकर मॅडम, मागीर म्हाजो मित्र कृष्ण पालयेकर आनी हांगासर आमचे पत्रकार आहात महादेव गोंदे, मागीर दाजी कासकर, त्याच भाशेन आमचे सगळे सोशल फिल्डांतले जर्नलिस्ट हांगा पत्रकार मुद्दाम आयिल्ले आसा. ज्या वेळार एखादो कार्यक्रम ऑर्गनायज करत असताना जे आमच्या गोंयान टॅलंट भुरगे आसात, जाणी आपले कार्य करत असताना आपल्या आई वडिलांचे नाव वयर केले अशे जायते भुरगे आसात, त्या भुरग्यांची दखल घेवन ह्या संस्थेन बऱ्यापैकी एक कार्यावळी आयोजीत केल्ली आसा आनी तांचो सन्मान बहुमान करपाचो काम हांगासर ते करतात. तांकां मुखार खूब यश येवनी, कार्यावळ जरी ल्हान आशिल्ली पूण कार्यावळी ऑर्गनायज करतना खूब कश्ट सोंसचे पडटा. हे आमी जाणा, ह्या पयलीं आमी भरपूर अशे कार्यक्रम ऑर्गनायज केला. ह्या मदीं ज्या ज्या फिल्डान जे काम करतात आमचे, मागीर युवक आसूं किंवा युवकांक लजोवपी सुद्धा अशी आमची तारा केरकर मॅडम आसा. ते कार्य खरें म्हटल्यार आमी करपाक जाय, युवकांनी करपाक जाय. त्या वयार ती करता आनी आमच्या सगळ्या गोंयकारांच्या युवकांक लजोवपाचें काम करता. तेच भाशेन मुद्दाम हांव उल्लेख करता आमची मानवाधिकार गोंयची एक संघटनेची अध्यक्ष हांगा सीमा बेहरे आहा. ही सुद्धा एखाद्याचेर महिलेचेर जर अन्याय जालो, अत्याचार जालो जाल्यार आवाज करीत आसता. गोंयभर तेंचे आमी आवाज पळयता, तेंचे कार्य पळयता. तांची आमच्या ह्या दोन्ही संघटनेन दखल घेवन तांचोय हांगासर भोवमान करपाचो चिंतला. एडवोकेट जाल्ली भुरगीं आसूं, दोतोर जावे. आनी मुद्दाम एक उल्लेख करता अमिता नाईक म्हणून जी आमचे हणखणे हांगासर ती दूध व्यवसायान आसा, तिचो आयज खंय तरी अडचण आयिल्ली. खरें म्हटलं हो टायम तेंचो दूध काडपाचो, ह्या टायमाक तेंकां एडजस्ट जायना. तांची दखल ह्या संस्थेन घेतली आनी तांचो सत्कार केलो. त्या खातीर ह्या संस्थेचे आमी आभार मानताच आनी सगळ्यांक पुन्हा एकदा शुभेच्छा दिताना हांगासर आमची एक बुलेट क्वीन आहा, ती गोंयच्यान काश्मीर पर्यंत बुलेटीन गेल्ली आसा, सफर केल्ली आसा, ताचेय आमी हांगासर स्वागत करया. आनी आमची श्री कृष्ण हळदणकर आमचो, तांची मिसेस, तांची आमची कन्या आसा, तांचेय स्वागत करता. आनी आमचे सगळे भाव जे पत्रकार मुद्दाम हांगा येतात आनी आमी जे काम करता, आमी अर्थात जे संस्था एखादी काम करतात कसलेच तांची अपेक्षा नसतात आनी तांकां कितें चड मानधनूय मेळना. आमकां खबर आसा जेन्ना आमी जर्नलिजमान काम करता तेन्ना कितें मानधन मेळटा ते, पूण ते एखादो जर कार्यक्रम बरो आसा, ते कार्यक्रम बरो करता, प्रसारीत करता, तांकाय खातीर हांव तेंचे धन्यवाद दिता. आनी म्हाका हांगर आपयल्या बद्दल खरें म्हटल्यार आमी पत्रकार चड उलोवंक जायना, आमी दुसऱ्यांची भाशणां व्यवस्थीत टिपता आनी तीच आमकां संवय आसा, आमकां चड उलोवंक येना. मुद्दाम संस्थेचे आमचे आसात तांकां आमी आभार मानता. आनी सगळ्यांनी म्हाजे हे 2 शब्द आयकल्या बद्दल हांव सगळ्यांचे आभार मानता. धन्यवाद.